साऊथ गोवा युनायटेड CSC पंगडान स्पोर्टिंग क्लब द गोवाचेर 8 विरोधात 0 गोल फरकान घसघशीत जैत जोडले। GFA अंडर 15 डिव्हिजन 1 लीग फुटबॉल सर्त CKT स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सात जाली। कास्मिनो फेर्नांडिसान हे सर्तीत हॅट्रिक केली। उपरांत एलेक्स फेर्नांडीस, एल्टन फेर्नांडीस, जॅडन पिंटो, वॉल्टन फेर्नांडीस आणि शिवा लोहारा हांनी दरेकी एक गोल केलो। स्पोर्टिंग क्लब द गोवान यत्न केले खरे पूण तांकां एकय गोल करपाक येस आयले ना। साऊथ गोवा युनायटेड CSC पंगडान रंगतदार डावपेच करून 8 विरोधात 0 गोल फरकान घसघशीत जैत मेळयले। पळयात रंगतदार खेळ। GOA365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार।